तो ह्याका हाडली ना प्रपोजल खंय रे पावलो अजून धवळेकू आहा ना सर एक झाल्यापर्यंत 5 झाले कालिदास तुमका कालिदास आणि एक केसेस मी असता पळय ते बाबडे जाणटेले कशें समाधानान वयला तशें एकदां केस पडली की ती मिठा पर्यंत जाता जाताच केसेस मी असता पळय ते बाबडे जाणटेले कशें समाधानान वयला तशें एकदां केस पडली की ती मिठा पर्यंत जाता जाताच तू आतले कडला बडीच जण आसा जो भाऊसाहेब बांदोडकरांचो पक्ष आणि ह्या पक्षाक जनमताक आदर आसा, प्रेम आसा, प्रत्येकाच्या काळजात तो आसा. आज मगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान माननीय दीपक उर्फ पांडुरंग ढवळीकर जे मगो पक्षाचे अध्यक्ष आसा तांणी शिरोडा मतदारसंघात आपली रितसर उमेदवारी दिली. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता गेल्या कितलेशेच दिसा जे वर्तमानपत्रांनी मिडियान ज्यो गोष्टी दुसऱ्या पक्षाच्या माध्यमांतल्यान येताल्यो आनी त्यो प्रसिद्ध जाताल्यो ताका पूर्णविराम आज मेळिल्लो आसा. आणि हो जो सपोर्ट आसा तो सबंद शिरोडा वासियांच्या कार्यकर्त्यांचो सपोर्ट आसा. दीपकाची उमेदवारी फाटी घेवची म्हणून भरपूर प्रेशर मगो पक्षाचेर आयलें, तांच्या आमदाराचेर आयलें आणि त्यानंतर मध्यरात्री चौकीदारांनी दिल्लो दरोडा तुमच्या मुखार आसा. पूण आज एक सिद्ध केलां लोकांनी, ज्यांनी 7 वेळा ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षांत राजकीय माकडउड्यो मारल्यो, तांचे पासून लोकांक कुशीन दवरप आणि लोकांची काम करनासतना आपली पोटां मारप. आणि ह्यो माकडमुड्यो गोंयांत इतल्यो जाल्या की त्यो खंय तरी बंद पडपाची जिम्मेदारी कोणी तरी घेवची पडटा. 2002 आमी ही जिम्मेदारी सोंसली, आंगार घेतली आणि एक परिवर्तन करीत गेले. पूण तरी आसतना काही स्वार्थी मनीस पयर आमचे 2 मगो पक्षाक सोडून गेले आणि तांणी लिडराचेर आणि अध्यक्षाचेर आणि मगो कमिटीचेर जाहीरपणे टिका केली. पूण आज ह्या वेळार हांव इतलेंच सांगता की सबंद जनमत जें आसा तें पेपरा वयल्यो आजच्यो न्यूज येता, इवन अग्रलेख, जे अग्रलेख 5 दिसां पयलीं आमचेर टिका करताले तेच अग्रलेख आज आमच्या फावरात येवपाक लागले. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता जी टिका जाताली ती कोण तरी ती करपाक लायताली. आणि आज
मनापासून जे सगळे वर्तमानपत्रां आसूं मिडिया आसूं जे परिवर्तन जालां त्या बद्दल हांव सगळ्या मिडियाचे वर्तमानपत्रांचें पयलीं अभिनंदन करता आनी अशें देशकार्य राज्यकार्य करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी मुखार येवचें अशें नमूद करता कारण ह्या 3 दिसांत आमकां भरपूर धमक्यो आयल्यो ईडीच्या माध्यमांतल्यान आयल्यो इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आयल्यो NIAच्यान काल एक धमकी आमकां आयली की बायलेक म्हज्या भितर उडयतले म्हणून म्हणजे अशा धमक्यांक घेवन सुदीन ढवळीकराचें किंवा माधवराव ढवळीकराचें कुटुंब फाटीं सरचें ना ह्यो धमक्यो हे 2 दिसांच्यो धमक्यो आसा आनी ह्या दिसा हांव नमूद करतां जें कितें गोंयांक लोकांक बारीक लोकांक जाय तें मुखार व्हरपा खातीर मगो पक्ष प्रयत्न करतलो आनी आमी हे जें विस्तारीत काम करपाचें थारायलां तें काम करीत आमी मुखार वतले हांव शिरोड्या वासियांक उलो मारतां की आजच्या दिसा की भाऊसाहेब बांदोडकराचो पक्ष अबाधीत दवरपा खातीर एक काम करपी मनीस बाब दिपक ढवळकराक भरपूर मतांनी तुमी निवडून दिवचो आनी तुमची काम करून सदांच सदोदीत तुमच्या फाटल्यान रावन कामां करून दिवची अशें नमूद जो भाऊसाहेब बांदोडकरांचो पक्ष आनी ह्या पक्षाक जनमताक आदर आसा प्रेम आसा प्रत्येकाच्या काळजांत तो आसा आज मगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान मान्य दीपक उर्फ पांडुरंग ढवळीकर जे मगो पक्षाचे अध्यक्ष आसा तांणी शिरोडा मतदारसंघात आपली रितसर उमेदवारी दिली हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता गेल्या कितलेशे दिसा जे वर्तमानपत्रांनी मिडियान ज्यो गोष्टी दुसऱ्या पक्षाच्या माध्यमांतल्यान येताल्यो आनी त्यो प्रसिद्ध जाताल्यो ताका पूर्णविराम आज मेळिल्लो आसा आनी हो जो सपोर्ट आसा तो सबंद शिरोडा वासियांच्या कार्यकर्त्यांचो सपोर्ट आसा दीपकाची उमेदवारी फाटीं घेवची म्हणून भरपूर प्रेशर मगो पक्षाचेर आयलें तांच्या आमदाराचेर आयलें आनी त्या नंतर मध्यरात्री चौकीदारांनी दिल्लो दरोडा तुमच्या मुखार आसा पूण आज एक सिद्ध केलां लोकांनी जांणी 7 वेळा ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षांत राजकीय माकड उड्यो मारल्यो तांचे पासून लोकांक कुशीन दवरप आनी लोकांची काम करनासतना आपली पोटां मारप आनी ह्यो माकडमुड्यो गोंयांत इतल्यो जाल्या की त्यो खंय तरी बंद पडपाची जिम्मेदारी कोणी तरी घेवची पडटा 2002 आमी ही जिम्मेदारी सोंसली आंगार घेतली आनी एक परिवर्तन करीत गेले पूण तरी आसतना काही स्वार्थी मनीस पयर आमचे 2 मगो पक्षाक सोडून गेले आनी तांणी लिडराचेर आनी अध्यक्षाचेर आनी मगो कमिटीचेर जाहीरपणे टिका केली पूण आज ह्या वेळार हांव इतलेंच सांगता की सबंद जनमत जें आसा तें पेपरा वयल्यो आजच्यो न्यूज येता इवन अग्रलेख जे अग्रलेख 5 दिसां पयलीं आमचेर टिका करताले तेच अग्रलेख आज आमच्या फावरात येवपाक लागले हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता जी टिका जाताली ती कोण तरी ती करपाक लायताली आनी आज मना पासून जे सगळे वर्तमानपत्रां आसूं मिडिया आसूं जे परिवर्तन जालां त्या बद्दल हांव सगळ्या मिडियाचे वर्तमानपत्रांचें पयलीं अभिनंदन करता आनी अशें देशकार्य राज्यकार्य करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी मुखार येवचें अशें नमूद करता कारण ह्या 3 दिसांत आमकां भरपूर धमक्यो आयल्यो ईडीच्या माध्यमांतल्यान आयल्यो इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आयल्यो NIAच्यान काल एक धमकी आमकां आयली की बायलेक म्हज्या भितर उडयतले म्हणून म्हणजे अशा धमक्यांक घेवन सुदीन ढवळीकराचें किंवा माधवराव ढवळीकराचें कुटुंब फाटीं सरचें ना ह्यो धमक्यो हे 2 दिसांच्यो धमक्यो आसा आनी ह्या दिसा हांव नमूद करतां जें कितें गोंयांक लोकांक बारीक लोकांक जाय तें मुखार व्हरपा खातीर मगो पक्ष प्रयत्न करतलो आनी आमी हे जें विस्तारीत काम करपाचें थारायलां तें काम करीत आमी मुखार वतले हांव शिरोड्या वासियांक उलो मारतां की आजच्या दिसा की भाऊसाहेब बांदोडकराचो
पक्ष अबाधीत दवरपा खातीर एक काम करपी मनीस बाब दिपक ढवळकाराक भरपूर मतांनी तुमी निवडून दिवचो आनी तुमची काम करून सदांच सदोदीत तुमच्या फाटल्यान रावन कामां करून घेवची अशें दिता परिस्थितीत शिरोड्या प्रतिस्पर्धीत ना म्हापशांनी मांद्रेचे ज्यो पोटण्यो प्रमाणें हांव ज्या दिसाच्यान थंय पांय दवरला गेली 3.5 म्हयन्या तातूंत चडांत चड उदका इश्यू हांवें बोरी शिरोड्याचो जेन्ना हांव सरकारांत आशिल्लो तेन्ना हांवें सॉल्व केल्लो आसा आनी कितलेशे इश्यू आसा मनमानी जो कारबार थंय चल्ला तो मनमानी कारबार बंद करचो अशें लोक म्हाका वतात त्या वाड्यार प्रत्येक वाड्यार सांगता अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम आसा लायटीचो प्रॉब्लेम आसा कितें हे खुबशे प्रॉब्लेम भरपूर आसा ते सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करता खातीर शिरोडाच्या नागरिकांनी म्हाका ही उमेदवारी भरपा लायली आनी ते सगळे अडचणी प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचें उतर येता ते 3 वर्सां भितर हांवें तांकां दिल्लें आसा अर्ज आज हांवें दाखल केल्लो आसा आनी इतले दीस शिरोड्यांत जे अफवा पसरयताले की दिपक ढवळीकर भरचोच ना त्यांचेर आज तांकां आज त्यांचें उत्तर मेळिल्लें आसा आज राज्यांत अशी परिस्थिती आयल्या की तुम्ही फोडप आणि तो तुम्हीच व्हरप लोकशाही तत्व आज गुंडाळपाक लागलेले आसा हे राजकीय क्षेत्राचेर आणि त्या खातीर सगळे जाण आज शिरोडा मतदारसंघात आणि गोंयांत एकत्र येत आसात शिरोडा मतदारसंघात हांव काम करता आसतना विविध तरेच्यान आमकां धमक्यो येतात तुजे अमके केशी काडटलो तुमची अमकी प्रकरणां काडटलो तुजे असो मसालो आमचे कडेन आसा तुजी अशी चटणी करतलो हा हे राज्य हे गोंयचे डेमोक्रेटीक राज्य हे सांगा पळोवया तरी पूण हर एक शिरोड्याच्या नागरिकाच्या आणि मतदाराच्या सहाय्यान आज हांव ह्या शिरोडा मतदारसंघात भक्कमपणे उबो रावतलो आणि इतलो आत्मविश्वास आसा की जवळ जवळ 5 ते 6 हजार मतांनी निवडणूक जिखून येतलो विरोधकांनी जे आपले पोट भरपाक परत परत निवडणुका हाडटात आणि आपुणूच उबे रावन परत पोट भरपाचें चिंतता तांकां शिरोडाचे मतदार आपली त्यांची जागा तांकां दाखयतले निश्चित दाखयतले इतलेंच म्हाका सांगूंक जाय आज प्रत्येक मतदाराचेर प्रेशर येता प्रत्येक मतदाराक धमक्यो येता पूण आज जो शिरोडाचा मतदार आसा तो स्वाभिमानी जावन आज प्रत्येक मतदार भायर सरला फक्त ह्या लोकांक त्यांची जागा दाखोवपाक आणि हांव एक सांगूं सोदतां गोंयच्या सगळ्या जनतेक की आज जे राजकारण गोंयांत चल्लां लोकशाही राजकारण आज गोंयांत ना फक्त धमक्याचे राजकारणात चल्लां आमकां घरा कडेन सुद्दां धमक्यो येता तेन्ना तुमी सावध रावा आनी एक बरो निर्णय लोकशाही दृश्टिकोनांतल्यान येता ते लोकसभेक आनी सगळ्या बाय इलेक्शनाक घेवचो अशी सगळ्यांक हांव आव्हान करतां
पंचायतीत